टायम पयलें की अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम चालू आशिल्लें. सो पुराय सिटीन म्हाका दिसता सगळ्या कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग घालपा खातीर आनी ट्रेंचीस डग केल्ल्यो आनी त्यो ट्रेंचीस एपल गोम्स रोडारूय डग केल्ल्यो. मागीर ताजेर आयच्यान आमी ताजें रिइन्स्टेटमेंट म्हणजे रस्तो परत आशिल्लो त्या जाग्यार हाडपाचें काम स्टार्ट केलां. आनी ह्यो ज्यो पयलीं आमी क्रॉस रोड्स घेता मदीं मदीं जे क्रॉस रोड केल्या ते घेवन ताका हें करता कित्याक ट्राफीक मदल्या रोडा वयल्यान बेगीन वता आनी ते घडक घडक जावचें न्ही म्हणजे हें जाता बंप येता. सो ते बंप पयलीं सगळे काडटा आनी मागीर एक 8 दिसां भितर हे मदले सगळे रस्ते क्लियर जातकूच म्हणजे सिटींतले एपल गोम्स रोड आनी स्वतंत्र पार्क ते दोनूय जातकूच मागीर आमी जे मेन रोड आसा हो पुराय घेतले आनी पावसा पयलीं टोटल हे कंप्लीट जातले म्हणजे 20 मे आमी डेडलायन दवरिल्ली आसा हे सगळे रिइन्स्टेटमेंट करपा खातीर. आनी ते पावसा पयलीं आमी सगळे रस्ते जे खणिल्ले आसा तितलेय आमी पुराय करतले. म्हाका सांगून दिसता की हो जे करता आसतना अंडरग्राउंड केबलिंग खूब जाणांक त्रासूय जालो जे धुळ्ळ वाडली ताका आमकां कांय उपाय नाशिल्लो. आमी उदक बिदक घालून ती माती धांपपाचो प्रयत्न केलो पूण तें जावना. आमचे कडेन घडून येवना. आज रिइन्स्टेटमेंट स्टार्ट जाला आनी हे 15 दिसां भितर हो पुराय रोड मदलो रोड आनी एंड रोड हे आमी फर्स्ट फेज काबार करतले आनी बाय 20 मे टोटल 20 मेच्या पयलींच जातलें पूण 20 मेच्या पयलीं आमी पुराय वास्को सिटीन जंय जंय आमी घडला थंय थंय हॉट मिक्सिंग करून म्हणजे आतां तुमी पळयता ते फूल ग्रावंड हो एक लेयर येतकूच तो कितलो देंवता ते पळयतले आनी तो मातसो देंवतकूच म्हणजे 2 लेयर हॉट मिक्साचे येतले. सो मागीर ओल्ड रस्तो आनी हो रस्तो दोनूय इक्वल जातले आनी प्रॉब्लेम जावपा ना. हांव लोकांय कडेन सॉरी म्हणटा की इतलो टायम म्हणजे खरो टायम तांकां सहन करचें पडलें. खुबशे कडेन खड्डे पडिल्ले आमी ते फक्त राविल्ले रस्तो देंवपाक. केन्नाय जेन्ना ट्रेंच खणटात तेन्ना तांचें अशें म्हणणें आसा की जेन्ना आमी माती घालतात ती देंवपाक जाय ताचे खातीर ते उदक घालता आनी देंवोवपाचो प्रयत्न करतात. त्रास जाल्यार ताचे खातीर आमी सॉरी म्हणटात आनी बेगींतल्या बेगीन वास्कोकारा खातीर हे रस्ते पुराय 20 मे पयलीं रेडी करून पावसा पयलीं एकूय खड्डो आसपाना ह्या रोडार म्हणजे डिगींग जाल्ल्या ताच्या खातीर इतलें म्हाका सांगन दिसता. ना ताजे आमी कंपावंड वॉल आशिल्ले ते काडले आनी फक्त थंय झाडां आसा थोडीं. सो ती झाडां ऑफिशियली आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बरयल्ली. त्या परमिशनाक मातसो वेळ जालो पयर ऑर्डर पास जाल्या आनी म्हाका दिसता बाय मंडे ट्यूजडे परत एकदा ती झाडां मारून जाता तितली थोडीं 2 झाडां आसा ती आमी सेवूय करपाक पळयता. सो ती 2 झाडां सेव करून जी मारपाक आमी शकता जी वायडनिंगान येता ती मारून म्हाका दिसता बाय सोमारा तो रस्तो स्टार्ट जातलो.